नमस्कार, येवकार तुमका काउंटडाऊन टू काउंटिंग या कार्यावळीन आणि आमच्या बरोबर असा भाजपाचे प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेठ तानावडे. येवकार सर. सध्या बोवाळ पहिलो आम्ही प्रश्न सगळ्यांक विचारता की कितले येतले. आम्ही सुरुवातीपासून सांगत आयल्यात की निवडणूक ॲक्च्युली डिक्लेअर जावच्या पयलीं की आम्ही 22 हो आमचो नारो आशिल्लो आणि हांव तर सदांच म्हणटालो की आम्ही स्वताच्या ताकदीचें सरकार 2022च्या निवडणुकी भितर करतले. आमी सुरवाती सांगता आजूय हांव त्याच मताचो आसा. एनालायज करून हे उलयता आमी पूर्णपणे निवडणूक जातकच, कारण आमची एक सिस्टम आसा, निवडणूक ज्या दीस जाता त्या दीस त्या मतदारसंघा भितर सगळेच कार्यकर्ते आपापल्या मतदारसंघातली एकूण मतदान जाल्लें कितलें अपेक्षीत मतदान त्या दीस जालें आनी टोटल कितें आमकां पडूं शकतली, आमच्या अपोजिशन हांकां कितली पडटली, अशा तरेचो निहाळ सगळ्या मतदारसंघा भितर करतात. आनी तो करतकच आमी सगळे 16-14 तारीख निवडणूक जातकच मागीर आमी 16-17 तारीख पासून आमी पूर्णपणे सगळ्या मतदारसंघ, हांव आनी आमचे संघटन मंत्री सतीश दोन, आमी दोगूय जाण सगळ्या मतदारसंघा भितर प्रत्येक मतदारसंघातले 10-15 अशा कार्यकर्त्या बरोबर आमी 1-2 तास चर्चा केली आणि एकूण कशा पद्धतीचें मतदान जालें आनी तो निहाळ तांचे कडच्यान आयकुनूय घेतलो. आनी आमकां फुल्ली कॉन्फिडंट आसा की जे आमी सांगताले की आमी पूर्ण मेजॉरिटीन येतले ते आमी 100% 22 प्लस 100% अब्सोल्यूट मेजॉरिटी आमकां मेळटली. भायर बोवाळ जाल्ला की तुमचे कितें 16-17 कशें आसा की प्रत्येक जाण आपापल्या पद्दतीन रिव्ह्यू घेतात, प्रत्येक जाण आपापल्या पद्दतीन सर्वे घेतात. आता कशें आसा की आमच्या हातूंतल्यान आमी जे वेळाचेर पर्सनली, कारण कशें जाता लोकांचो सर्वे आनी आमच्या कार्यकर्त्यांनी सांगिल्ली गोश्ट हाचेर आमी बिलीव करतात. आमी जे परसेप्शन भायर कितें क्रिएट आसा हाचेर वचना. ज्या वेळाचेर लोक विधानसभेच्यो बाय इलेक्शन जालीं किंवा ज्या वेळाचेर आमी जिल्हा पंचायतीच्यो निवडणुका केल्यो, म्युन्सिपालिटीच्यो निवडणुका जाल्यो, अशा वेळाचेरूय भायर परसेप्शन वेगळें नासलें. वेगवेगळीं आंदोलनां, वेगवेगळे भारतीय जनता पार्टीचो उमेदवार निवडूनच येवचे ना, अशा पद्दतीचें वातावरण तयार किंवा क्रिएट हें आमच्या ऑपोजिशनान केल्लें. पण आमकां विश्वास आसलो की आमी पूर्ण बहुमतान दोनूय जिल्ले जिखतले म्हणून, आनी त्या प्रमाण दोनूय जिल्ल्या भितर आमी आमच्यो जिल्हा पंचायती निवडून हाडपाक शकले. म्युन्सिपालिटीच्या हाच्या भितर सिंबॉल नासले पण पार्टीचे कार्यकर्ते उबे रावले. तेन्नाय वेगळी चर्चा, वेगळे आरोप जाले, कोर्टान गेले, कांय निवडणुका त्या वेळाचेर उरल्यो, पण आमकां खात्री आसली की आमी जिखतले. त्या प्रमाण आमी तेय जिखिल्ले आसात. आनी ताका लागून आजूय हांव सांगता की विधानसभेच्यो निवडणुका आतां तर आमी कांय भितर ऑलरेडी लोकांनी सील करून गेले दिसले त्यामुळे म्हाका पूर्ण खात्री आसा की आमकां बहुमत मेळटलें. आतां बहुमत मेळटा आसतना तुमी हे जे क्लेम करता पळय न्ही, तेन्ना परत तोय आनी एक क्लेम येता की घडये थोडे कमी पडूं शकता, घडये 1-2 कमी पडूं शकता. सो यू वूड गो विथ इंडिपेंडंट अशें जालें जाल्यार काय आनी खंयच्या पक्षा कडेन वतले? कशें आसा पळय, त्या सिच्युएशना प्रमाण त्या वेळाचेर ज्यो गोश्टी करपाक जाय ते त्या वेळाचेर करतले. आनी आज कशें आसा, दीस इज टू अर्ली स्टेज. जो पर्यंत निवडणुकीचो रिजल्ट डिक्लेअर जायना त्या वेळाचेर हांवें ह्या विशयाचेर भाश्य करप हें चुकीचें अशें म्हाका दिसता. कारण तो रिजल्ट सील जाल्लो आसा. कोण येतलो हें 10 तारखेर कळटलें. आज कांय पॉलिटिकल पार्टीन काल कितें तरी प्रेस कॉन्फरन्स सांगलें की आमचे फंड टॅपिंग केल्या. म्हाका दिसता हें कित्याक लागून अशें म्हाकाच समजना. आनी तेंचे फंड टॅपिंग करून अजून तो रिजल्टूच जावना न्ही, कितें मेळयतलें पूण. आनी त्यामुळे तें बाबा एखाद्याने आज कितें अशें आसा की फोनार उलोवपाक जाय, अशें पर्सनली मेळून उलोवपाक शकतात. त्यामुळे दीस इज टू अर्ली स्टेज अशें म्हाका दिसता की 10 तारखे नंतर टॅपिंगचे एलिगेशन ना म्हणटात अर्थच ना न्ही भितर. तुमीच बारीक पळयात कितें त्या काँग्रेस अध्यक्षाचो फाल्यां म्हाजो समजा एखाद्यान टॅपिंग करपाक कितें मेळयतलें तातूंतल्यान, पण तें उलोवपाक पर्सनली वचून मेळपाक शकता न्ही, कोण आडावपाक शकता डेमोक्रेसी भितर. प्रत्येकाक अधिकार आसा न्ही वचून मेळपाक जाय. आनी कोण आतां जाणा की सगळ्यांक जो पर्यंत रिजल्ट जायना, कारण कशें जाता की प्रत्येक जाण अंदाज भरपूर वेगवेगळे काडटात आनी खूब दीस गेलो म्हयनोभर हे मदें गॅप उरल्या कारणान प्रत्येक जाण डेली वेगवेगळे काडटात. आज कोण म्हणटा अमकें मेळटलें, फाल्यां त्या पार्टीक अमकें. ज्यांच्यांनी आपण पूर्ण 40 दवरुना पळय ते सरकार करता म्हणून ते आज स्टेटमेंट दितात न्ही. त्यामुळे कोणाक स्टेटमेंट दिवपाक कोण आडावपाक शकना. आनी 10 तारीख पर्यंत हें सगळें उरतलें. आनी तेका लागून फंड टॅपिंग आनी कितें म्हाका आमी कोणाक आतां कशें जाता की वेगवेगळ्या कार्यक्रमाच्या निमतान एकमेकाक सगळेच मेळत आसतात न्ही.
त्यातूंतल्यान ते मेळ्ळे म्हणजे कितें आमी तांकां वचून चर्चा केली अशें ना. कार्यक्रमांनी अशी चर्चा बी केल्या चर्चा आमी करनात. कशें जाता गरज की पडल्यार म्हाजे बरोबर राव. जाता कशें जाणा तुमी की बरेंच गोंय हें धाकटें आसा आनी गोंय धाकटें आसून खूब जाणांक राजकारणान इंट्रस्ट आसता. म्हाकाय बरेच जाण फोन करून सांगतात की कांय चिंता करनाका, 2 कमी पडल्यार आमी ऑलरेडी उलोवप जाल्लें आसा. तेजो पार्टी कडेन कसलोच संबंद ना. तरी तो भायले भायर वचून मेळटा आनी तांकां दिसता की आमी तांकां धाडले काय म्हणून. आमी एक एकदां सरप्रायज जातात. अशे कांय लोक फोन करतात की आमी ऑलरेडी त्या मनशा कडसून मेळ्ळ्यात म्हणून. आतां जेंकां ते मेळटात तांकां दिसता की आमी धाडले आसतले म्हणून. ते सांगतात आपण वेल विशर पार्टीचो. त्यामुळे अशें कोण जर मेळटा ताका आमी कितें करतले. तुम्ही ऑफिशियल म्हणना न्ही, कोणें बी सांगचें न्ही. एज अ स्टेट प्रेसिडेंट म्हणून हांवें कोणा कडेन ह्या विशयाचेर उलयल्लें आसा काय कितें कोणें बी सांगचें न्ही. त्यामुळे हाचो प्रश्नच येना न्ही. आनी आज कोणाक म्हणलें, कोणाक खबर आसा कोण थंय निवडून येतले म्हणून. आज सांगूं शकता कोण आपलें जाल्यार आपूण तो कोण तरी येतलो अशें सांगतले. तो कोणाक म्हणून मेळटलो. त्यामुळे चुकीचें आसा हें सगळें अशें म्हाका दिसता. पण एक आमी जर हिस्ट्री पळयली न्ही अजून म्हणसर एक 2012 सोडले जाल्यार भारतीय जनता पक्ष केन्नाच हांगा निवडून येवना. एक 2012 तुमी स्वताचे 21 काडले आनी 2 MGPचे आसून तुमी 23 आयिल्ले. 3 आसले तेव्हा. 3 आशिल्ले जो 21 24 जाले. सो केन्नाच निवडून येवना. आतां तर तुमचे कडेन एंटी इनकम्बन्सी आसा. आतां तर तुमचे कडेन मनोहर पर्रीकर ना. हे सगळें आसून सुद्दां तुमकां कशें दिसता की आपूण निवडून येतले म्हणून. कशें आसता पळय, प्रत्येक वेळाचेर निवडणुकीची गणितां वेगवेगळीं आसतात. ह्या वेळाचेर कारण कांय अजून पण म्हणजे 94 पासून आमी गोंया भितर विधानसभे भितर आमचे आमदार निवडून येतात. सुरवातीक 94 4, मागीर 99 10 आयले, 2002 17 आयले, मागीर परत 7 परत 14, मागीर 21, मागीर 13 अशेंच वेगवेगळे अप एंड डावन्स येत आसात. आतां हें सगळें करता आसतना आमी अशे कांय मतदारसंघ आसात की ज्या मतदारसंघान आमी केन्नाच निवडून येवना. ह्या वेळाचेर ते मतदारसंघान आमी निवडून येतले. तातूंतलो पर्ये मतदारसंघान आमी केन्ना निवडून येवना अजून पर्यंत. तालगांव आमी केन्नाय निवडून येवना. केप्यां मतदारसंघान आमी अजून पर्यंत केन्ना निवडून येवना. आमी त्या सायटीक हातूंत केप्यां आनी एक मतदारसंघ जो फोंडा मतदारसंघ. आनी त्यामुळे हे नवीन मतदारसंघ आसात. त्या नवीन मतदारसंघान सुद्दां ह्या वेळाचेर आमकां बऱ्या तरेची संदी आसा निवडून येवपाची. आतां गेलीं 10 वर्सां आमी सरकारान आसात आनी ताका लागून डेफिनेटली एंटी इनकम्बन्सी जी आसा ती डेफिनेटली आसता. कारण जे सरकार करतात तेंचे नाराजी ही आसताच. आनी त्या नाराजीचेर मात कितें आसता तर डेव्हलपमेंट वेगळें. आनी लोकांक खबर आसा की गेलीं 2 वर्सां कोवीड महामारी येतकच थोडेशे सबंद जगभरूच त्याची हें पसरली आनी तातूंतल्यान आमकां थोडोसो त्रास सगळ्यांक जालो सरकार चलयता आसतना. पण आमचे जे मतदार आसात तांच्यांनी आमकां सदोदीत साथ दिल्ली आसा. आमकां जिल्हा पंचायतीकूय साथ त्या लोकांनी त्या मतदारांनी दिली, म्युन्सिपाल्टीकूय आमकां साथ दिली. आनी त्यामुळे म्हाका पूर्णपणे खात्री आसा की ह्या निवडणुकी भितर सुद्दां भारतीय जनता पार्टी ही निवडून येतली. हे 4 मतदारसंघ तुम्ही सांगले ते काँग्रेसीचे मतदारसंघ तुमचे कडेन येतले कारण ते मनीस थंयच्यान आयिल्ले आसा. सो ही स्ट्रॅटेजी आशिल्ली तुमची पयली. इट इज नॉट लायक स्ट्रॅटेजी शी. पण आमी पळयता आसतना कारण हांवें तुका एक कोट केलें सांगलें. पण आज हांव तुका सांगपाक शकना कारण आज कशें आसा जेन्ना एखादो उमेदवार निवडणूक लडयता म्हणजे त्या उमेदवाराक हरशीं तुका खबर आसा की तेचें एक एकदां डेपॉजिटूय उरचें ना, तो निवडूनय येवचो ना. पण ताका दिसता की आपूण निवडून येतलो, तो तशी गणितां म्हणटा. आनी त्यामुळे आज हांवें जर तुका सांगलें की ह्या मतदारसंघान येतले त्या मतदारसंघांतले हांवें जर आयज सांगलें आसत जाल्यार जो निवडून येवचो ना तेच्या मनाक वायट दिसतलें न्ही. म्हजें नांव कोट करून म्हणजे आपूण पडटलो काय कितें. त्यामुळे हांव तशें सांगना. पण हांव तुका इतलें कोट करता की आमी सगळ्या मतदारसंघ सगळ्या तालुक्या भितर आमचें रिप्रेझेंटेशन आसतलें अशा पद्दतीचें निवडणुका. हाजो तशेंय जाता सर की भाजपा स्वबळाचेर निवडून येवपाक शकना. भाजपाक खंय तरी एक भायल्यान इंटरवेन्शन करचें पडटा, इलेक्टोरल इंजिनियरींग करचें पडटा, चिंतचें पडटा की बाबा आमकां फोंड्या आपूण कसोच निवडून येना सो रवीक घे, केप्यां आपूण कसोच निवडून येवपाक शकना बाबूक घे. हे सगळे गजाली करच्यो पडटा. हे कशें आसा पळय, हे आमी कशें जाता बाबू जो आसा तो जेन्ना 2019 जेन्ना आमकां 10 जाण आयले पार्टी भितर कारण त्या वेळाचेर थोडेंशें अस्थिर सरकार जाता, एक स्थिरता येवपाक जाय तेंच्यांनी प्रवेश केलो. तेन्ना बाबू तेन्ना पसूनच पार्टी भितर आसा. आनी फायनली कशें आसता की हें तुमी जें सांगता की आमी मॅनेजमेंट कारण पार्टी जशी व्हडली जाता तसे बाकीचे खूब सबंद देशभरा भितर आज जर पळयलें आसत जाल्यार भारतीय जनता पार्टी हो सगळ्यात व्हडलो पार्टी बाय वे ऑफ ऑर्गनायझेशन स्ट्रक्चर आसत किंवा पॉलिटिकली म्हणजे मॅक्झिमम स्टेटी भितर जर आज राज्य कोण करता आसत जाल्यार भारतीय जनता पार्टी. लोकसभे भितर मॅक्झिमम खासदार कोणाचे आसत जाल्यार भारतीय जनता पार्टी. राज्यसभा आसत भारतीय जनता पार्टी. आनी ताका लागून ह्या निवडून येणाऱ्या हातूनय वाड आसाच.
पण ह्याच्या व्यतिरिक्त आमी प्रायमरी मेंबरशीप जी आसा ती जर पळयली जाल्यार जगा भितर भारतीय जनता पार्टी नंबर 1 पार्टी. सर हांव जेन्ना पार्टी व्हडली जाता तेन्ना डेफिनेटली वेगवेगळ्या पार्टीचे लोक भितर येवनूच व्हडली जाता. लास्ट मिनीट तुमी त्याच लोकांक घेतले ते जिखून येतले. एक आमी रोहन खंवटे पळयलो, तुमी घेतलो, ताका जिखून येवपाची ताक आसा. जयेश प्रोबेबली जिखतलो म्हणून धरून जिखून येता म्हणून तो घेतलो. सो हे सगळें भारतीय जनता पक्ष जिखलो असो न्ही, भारतीय जनता पक्षान लायल्ली तकली जिखली अशें जाता तें. ना तशें जायना. कशें आसा की तो पार्टीच्या कमळाचेर निवडणूक लडयता. ज्या वेळाचेर तो कमळाचेर निवडणूक लडयता त्यामुळे तो भारतीय जनता पार्टीचोच म्हणून आमी समजूं. हे technically जालें. इट इज नॉट. कितें आसता की बेजिकली कशें आसा की पार्टीची वाड ज्या वेळाचेर व्हडली जायत वयता देशभरा भितर, तेन्ना भारतीय जनता पार्टीचोच सकयल्यानच कार्यकर्तो वयर येत येत इलेक्ट्रल पॉलिटिक्सान पावतलो आनी खूब व्हडली जातली. अशें जावपाक खूब वेळ लागता. आमी 94 आयल्या त्या वेळाचेर भारतीय जनता पार्टी भितर मनोहर भाई पर्रीकर आयले निवडून, श्रीपाद भाऊ आयले, हे संघातले आयले ते भारतीय जनता. त्या वेळाचेर दिगंबर बाब कामत आसलो, तो काँग्रेसींतल्यान बीजेपीन घेतिल्लो न्ही ताका. तेन्ना आशिल्लो नरहरी हे संघा कडेन संबंदीत आशिल्ले. 4 जाण आयले, तरी पण भितरलो दिगंबर हे काँग्रेसच्यान भारतीय जनता पार्टीन आयले. 99 आमचे 10 जाण आयले, 10 जाण निवडून आयले. भारतीय जनता पार्टीक संबंदीत आशिल्लेच न्ही सगळे, पूण ते कितें सगळे सकयल्यान कितें कार्यकर्ते जायत वयर अशें न्ही. पूण आतां गॅप जाले अशें दिसता. गॅप न्ही. आतां कशें 2012 नंतर खऱ्या अर्थान गॅप जें आसा पळय तें कशें आसा की 2012 आमी 12 लोकांक भायल्यान तिकेटी दिल्यो त्या वेळाचेर. तांचो कांय संबंद नासलो पार्टीचो, पण त्या वेळार पार्टी सत्तेर आयली. पण भारतीय जनता पार्टीचें एक कशें आसा की त्या पार्टीन जरी आमचे भितर आयले पण आमचें ध्येय धोरण जें आसा पार्टीचें जे आमी कार्यपद्दती जी आसा त्याचे भितर आमी एखादो काँग्रेसचो किंवा एखाद्या दुसऱ्या पार्टीचो घेतलो म्हणजे तेची कार्यपद्दती पार्टीन आमी चलयता अशें ना न्ही. पण आतां पार्टी चलयता आसतना पार्टीचीच कार्यपद्दती फुडें पण वयता. कार्यकर्तो आतां जो आसा तो फाल्यां जीव घालून पक्षाक काम करचो ना. ताका दिसतलें यू नेवर नो, केन्ना तरी हांव ज्या मनशा अगेन्स्ट उलयलो किंवा वागलो ताका फाल्यां पक्ष घेतलो कारण तो जिखपाक शकता. कशें आसा पळय, एक गोश्ट आसा की पार्टी भितर 2 तरेचे लोक आसतात. कांय लोक जे आसतात ते निवडणूक लडोवपाक म्हणून आसतात. कांय लोक आसतात की तांकां पार्टी कडेन कसलेंच काम, तांकां दिसता की आपली पार्टी सत्तेर येवची म्हणून. कारण कितें आसा की बरेचशे असे कार्यकर्ते आसतात की जे केन्नाच पार्टीचे कसलेच हातून म्हणजे ते पार्टीच्या संघटनेच्या एखाद्या पोजिशनाचेर आसतले, पण इलेक्टरल पॉलिटिक्सान ते केन्ना तुजी तिकेटूय मागपाक येना. म्युन्सिपाल्टीची मागना, पंचायतीची मागना, झेडपीची मागना, आमदाराची मागना. ताका दिसता की म्हजी पार्टी बरें काम करता, म्हज्या पार्टीचो ध्येय जें आसा. कारण आमी राजकारण करता आसतना सुद्दां आज तुमी पळयतात की नरेंद्र मोदीजी हे देशाचे आमचे पंतप्रधान आसात. 2014 आमचे पंतप्रधान जाले देशाचे. पण तेंच्यांनी ज्या तरेन हें सगळें करता आसतना आज आमचे कडेन थंय एब्सोल्यूट मेजॉरिटी आसा. तें आसतना सुद्दां आमकां वेगवेगळ्या पार्टीचे त्या स्टेटी भितर नवीन लोक घेतले, जोडले आनी पार्टी व्हड जायत गेली. पण हें करता आसतना तेंच्यांनी मेन ध्येय जें आसा ते ध्येया पासून खंयच फाटी वचूं ना. तांकां जे विशय थंय करपाक जाय ते विशय पूर्णपणे केले. कितलीं वर्सां आमी हें म्हणटाले की 317 कलम हलोवपाक जाय. समजा आमी त्या सत्तेरूच जर थंय मेजॉरिटीन पावचे ना जाल्यार ते करपाकूच पावचे नासले न्ही. केलें न्ही तें. बरेचशे अश्यो गोश्टी आसात जे तेंच्यांनी पूर्ण केल्ले आसा. आज तुमी पळयात रशिया आनी ते हांगा जें युद्ध चालू आसा युक्रेनचें, त्या युद्धाच्या हातूंतल्यान बाकीचे आमचे पेक्षा व्हडले जे कंट्री पयस फायनान्शियली बरे आशिल्ले कंट्री सुद्दां आपल्या अडकलेल्या लोकांक हाडपाक भायर सरना. पण आमच्या पार्टी भितर आमचें नेतृत्व जें आसा केंद्रांतलें नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी प्रायोरिटी दिवन त्या लोकांक आमच्या हाडपाक लागले. गोंया भितर सुद्दां आमकां देशभरा भितर सरकारूय काम करता आनी पार्टीकूय कामाक लायले. आमकां तेंच्यांनी सांगलें गोंयचे केवळ 17 भुरगीं आसलीं भायर. आमी हांगा स्वता आमकां हेल्पलायन करपाक सांगली. ऑल इंडियाचे विनोद तावडे प्रमुख केले थंय. आमी गोंया भितर एक प्रमुख, तेजे बरोबर बाकीची टीम, नरेंद्र सावयकर आमचे गोंयचे प्रमुख केले आमी त्या हाचे आमची ऑपरेशन गंगा. कारण तेंच्या घरा वचात, तांकां मेळात, तांकां धीर दियात. केवळ राजकारण करपाक जाय अशें न्ही, तर त्या लोकांक त्या वेळाचेर सुद्दां ती मदत करपाक जाय. हें ध्येय करपाक शकता न्ही. ते करतले केन्ना करतलो तूं? सत्ता आसत जाल्यार करपाक शकता. तुमकां पळयता आसतना हें जर सीएमान सांगिल्लें हांव मानता. तुमी ऑर्गनायझेशनाचे मनीस, तुमच्या खातीर लॉंग टर्म गोल्स आसता. हे पळयत जाल्यार तुमी इनऑर्गॅनिक लोकांक हाडून ग्रोथ केल्ले आसा, मागीर ग्राफ्टिंग बी करतात तशें ना अशें हांव ताचेर मानना. कारण कशें आसा की भारतीय जनता पार्टीच्या हातूंतल्यान हें सगळें करता आसतना आमी पळयतात की आमचे जे हांवें तुमकां सांगलें उदाहरणां सांगलें तें जर तुका थंय साध्य करपाक जाय जाल्यार तुजी सत्ताय आसूं जाय. आनी भारतीय जनता पार्टीचो ग्रोथ जाता आसतना सुद्दां कशें आसा की
बरेच जे सुरवातीक इनिशियली 4-5 जाण लोक जे असतात ते मनोहरभाई पर्रीकर असो, श्रीपाद सतीश, लक्ष्मीकांत पार्सेकर, राजेंद्र आर्लेकर, हे सुरवातीक त्यांच्यानी पार्टी संघांच्यान पार्टी उभी केली, वाडोवपाक हे केली. पण त्यातून नवीन जे जोडपाक लागले लोक पळय ते खंयच्या तरी वेगवेगळ्या पार्टीच्याच भितर आयिल्ले आसा. आनी पण सगळेच कितें संघांच्यान आयले आनी पार्टीन आयले अशें ना. आनी तुम्ही एमडीचे इतले आयले काय extreme काँग्रेसचे आयले. ideologyचे लोक नाही घेऊन आशिल्ले. नाही आज कशें आसा की तें जर तुवें केलें आसत जाल्यार तुजी पार्टी सत्ते पर्यंत तूं केन्ना पावपाकूच शकता ना. न्ही सो सत्ता इज गोल अशी फायनली तूं राजकारण ज्या वेळाचेर तूं करता त्या वेळाचेर सत्ता ही मेळपाकूच जाय न्ही. नाजाल्यार तूं एखादें बरें काम कशें करपाक शकतलो. आज तूं गोंया भितर इतले रोड पळयतात, इतलो डेव्हलपमेंट पळयता. समजा सत्ता तुजी नासली जाल्यार हें शक्य जातलें काय कितें. केंद्राक आमी पळयलें की केंद्राक बरीचशीं वर्सां मध्यंतरी काळ 98 एक 13 दीस, 99 13 म्हयने आनी मागीर पूर्ण काळ आमचे अटल बिहारी वाजपेयींचो पळयलो. आनी त्या नंतर तुवें तो जर पिरियड सोडलो आनी त्या नंतर मागीर 14 नंतरचो फुडलो पिरियड. इतलीं वर्सां काँग्रेस थंय राज्य करता. कितें गोंयांक लागून मेळ्ळें आसत? कितले पयशे दिले गोंयांक लागून डेव्हलपमेंट करपाक? आनी त्यामुळे सत्ताय आसूंक जाय. आनी तें आसतना सुद्दां आपल्या पार्टीची ध्येय धोरणां जीं आसात, पार्टीची कार्यपद्दती जी आसा ती कार्यपद्दतीन तूं खंयच फरक करना न्ही. ती कार्यपद्दतीचेरूच तुजें काम चालू पण दवरता. एक टायमिंग असू शकता. आय डोंट नो काय तुमची गरज असू शकता. मनोहर पर्रीकर असं म्हणसर मार्च 2019 म्हणसर ह्या लोकांक तुम्ही भितर घेवन आशिल्ले. आतां एक्चुअली रिलेवंट क्वेश्चन आतां आसा कारण आतां फुडें परत इलेक्शन रिजल्ट जावं जाय. मनोहर पर्रीकर जेन्ना ना जाले, एक्सपायर्ड जाले, तेन्ना तांच्या उपरांत ह्यो गजाली घडल्यो आनी म्हणटाले की पर्रीकरान हे गजाल नाका आशिल्ली म्हणून. सो इज दीस ना आतां कशें भितरले दोग जाण जे आसा पळय दयानंद सोपटे आनी सुभाष शिरोडकर हे मनोहर पर्रीकरांच्या हाच्या दुसारूच घेतिल्ले न्ही. ते आसतनाच घेतले न्ही तांकां पण पार्टी. हे 10 जाण हरशीं 10 जाण जे आसा ते मागीर कशें जालें की 10 जाण पार्टीचें सरकार स्थिर उरूंक जाय. तेंच्यांनी इच्छा कशें आतां पॉलिटिकल पार्टी जेन्ना आसता त्या पार्टी भितर तूं रिस्ट्रिक्ट करपाक शकना. तूं येवं नाका. एखाद्याक जर दिसता आसत की ह्या सरकार कारण तेंच्यांनी ठरयलें की काँग्रेसीक जर देशभर पळयलें जाल्यार तांकां जर लिडरशीप देशभरा भितर कशा पद्दतीन आसा तुवें जाणा. पण तांकां दिसता की हांगा जर वचत जाल्यार ह्या पार्टी भितर एक बरे तरेचें काम करपाक मेळटलें, आपल्या मतदारसंघान काम करपाक मेळटलें. आनी त्यामुळे तेंच्यांनी एक जें डिसिजन घेतलें त्या डिसिजनान आनी फायनली आमची पार्टी जी आसा ती आमी लोकली निर्णय घेवपाक शकना. तें तुमकांय खबर आसा. एखादो निर्णय जो आसा तो निर्णय केंद्राक जाता आनी केंद्राक ज्या वेळाचेर ठरल्या नंतरूच तेंचो प्रवेश जाता. इवन जे दोग जाण सुरवातीक मनोहरभाई पर्रीकर ज्या वेळार आसले तेन्ना आमचे दोग जाण दयानंद सोपटे आनी सुभाष शिरोडकर जेन्ना प्रवेश केलो. मनोहरभाई पर्रीकर खूब व्हडले लिडर आसले. तेंच्यांनी जर एखादें डिसिजन हांगा घेवप ठरयलें तरी पण ते केंद्राक सांगतालेच न्ही. आनी तांकां तेंची मान्यता घेतल्या नंतरूच तांकां सर घेताले. तुम्ही जे 10 जाण घेतले ते बरे मनीस घेतले. डू यू एग्री विथ? ज्या वेळार निवडून येता पळय कशें आसा की बरो वायट ची क्रायटेरिया आमदार म्हणून जी लागता पळय, आमदार जावपाक ताका कितें क्रायटेरिया जाय ती क्रायटेरिया शिवाय काय तो आमदार जावपाक शकना न्ही. त्यामुळे बरो वायट हें जें आसा पळय तेचें उत्तर हांव सांगपाक शकना. पण लोकांनी मान्य केल्ले लोक घेतले. एक्झॅक्टली ज्या वेळार इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव जो आसता पळय तो इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिवाक जी क्रायटेरिया जाय त्या क्रायटेरियान बसता जाल्यार सर, ताका लोकांक दितात मान्य आशिल्ले लोक तुम्ही घेतले. घेतले. तिकेट कित्याक दिवना थोड्यांक परत? नाही कशें आसा की तिकीट दिवप पळय भितर घेवप वेगळी गोश्ट आनी तिकीट दिवप वेगळी गोश्ट. Commitment आशिल्ली तिकीट हय तिकीटीचो कमिटमेंट जो आसता पळय तिकीट ही कोण स्टेट इलेक्शन कमिटी जी आसा स्टेट इलेक्शन कमिटीच्या समोर जी नांवां येतात मतदारसंघा भितर एक नांव आयलें जाल्यार आमी एक नांव आमी वयर धाडटात. 2 नांवां 3 नांवां जर आसत जाल्यार मागीर ती नांवां आमी 3ूय नांवां धाडटात. आनी त्या वेळाचेर त्या नांवांचेर चर्चा करून जिखूंक शकतलो काय कितें बाकीचें सगळें ठरयतकच वयर निर्णय घेतात. भारतीय जनता पार्टी गोंया भितर खंयचोच प्रदेशा भितर गोंयांत तें डिसिजन जायना. आतां पयलीं कशें आसतालें की पयलीं मनोहरभाई ज्या वेळार आसले ते खूब व्हडले लिडर आमचे आसले. त्यामुळे तेंच्यांनी जर एखादें नांव हांगाल्यान आमी प्रपोज केलें जाल्यार थंय व्हडली चर्चा करनासले ते इमिजिएटली तांकां नॅशनल लिडरचोच आमचो ज्या वेळार गोंयांत आसतालो त्या वेळार तेंचेर व्हडली चर्चा जायनासली. ते नांव ओके जावन फुडें वयतालें. पण आज कशें आसा की आमची नांवां धाडिल्लीं आसा तेजेर वयर चर्चा करतात आनी चर्चा करतकच तेचेर निर्णय घेतात. जिखपाचो एक क्रायटेरिया आसता. डेफिनेटली दवरतो. इज वन ऑफ द क्रायटेरिया निवडणुकीक. 2017 जिखता तो भाजपाक जॉइन जातून कसो तो हारपाक? कारण कशें आसा ताका वेगवेगळे पळय एक गोश्ट कशी आसा तेजी एक वेगळी सिस्टम आसा वेगळी सर्वे आसा त्या आधाराचेर ते निर्णय घेतात. हांव म्हजो म्हणणें एकूच हो आमदार हांव धरता दिपक पावसकर 2017 लोकांनी एक्सेप्ट केलो. तो भारतीय जनता पक्षान जॉइन उपरांत जेन्ना लोक ताका एक्सेप्ट करना परत जाल्यार भारतीय जनता पक्षाची मिस्टेक जाली ना? पळय कशें आसा की जे डिसिजन घेतिल्लें आसा त्या मतदारसंघात
एखाद्या नवीन आमदार हाका उमेदवाराक तिकीट दिवप हें डिसिजन जर जालें आसत, निवडणूक जाल्ली आसा 10 तारीख समजा जे डिसिजन आमी घेतिल्लें आसा म्हणजे केंद्रान जें घेतलें तें जर फेल जालें जाल्यार मागीर तें डिसिजन आमचें फेल म्हणुया न्ही. म्हणजे दीपक पावसकाराक तिकीट दिवं ना आनी तो निवडून आयलो जाल्यार मागीर जें डिसिजन घेतिल्लें तें फेल म्हणूं येता. समजा तें डिसिजन तें जर डिसिजन घेतिल्लें आसा आनी तो गणेश गांवकार हांकां तिकीट दिलें आनी ते निवडून आयले जाल्यार म्हणजे ताचे अर्थ माझं म्हणणें अशें XYZ मनीस आसा, म्हाका लोकांनी एक्सेप्ट केल्लो आसा, हांव भाजपाच्या नेते म्हाका लोक म्हणटा नाका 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 तूं नाका तूं नाका म्हणजे भाजपान खोट आसा अशें ना. नाही, इट इज नॉट. कशें आसा आमी पळयता आसतना कशें आसा की 2017 जरी निवडून आयलो म्हणून तो 2022 निवडून येता अशेंय ना न्ही. त्याच्या हातूंतल्यान त्यांनी त्या 5 वर्साच्या कालावधीन मतदारसंघ आसत मंत्री म्हणून आसत कशा पद्दतीन काम केल्लें आसा, पब्लीक परसेप्शन कितें आसता, तेजेर आरोप कितें आसात काय कितें हें सगळें कन्सिडरेशन करून ते पळयतात. त्या आरोपांचो त्या मतदारसंघा भितर कितलो इफेक्ट जाता हें सगळें पळयल्या नंतर एक निर्णय जाता आनी ताका लागून आमी हांगा चर्चा करतकच नांवां धाडटात. आतां ती नांवां धाडल्या उपरांत थंय निर्णय जाता त्या नांवांचेर. ओके, हांचे भितरले कोणी जर निवडून आयले, तुमी तांकां टिकेट डिनाय केले तर तांचे कडून परत वतले की बाबा यो आमचे नाही, कशें जाता की पळय ह्या हातूंतल्यान आजच्या वेळाचेर तरी म्हाका दिसता की आमकां 100% आमचें स्वताच्या ताकदीचेर आमी निवडून येतले. आतां राजकारणा भितर गरज जर आसता पळय त्या वेळाचेर तें डिसिजन जें आसा तें डिसिजन आमचे निवडणूक प्रभारी देवेंद्रजी आसात, केंद्रीय नेतृत्व आसा त्यांच्या बरोबर आमी डिस्कस करून जो कितें निर्णय त्या वेळाचेर योग्य जाता तो निर्णय त्या वेळाचेर ठरवचो पडटलो. आज त्या विशयाचेर उलोवन किंवा डिस्कस करून कांय अर्थ ना अशें म्हाका दिसता. कारण सगळो निकाल जो आसा तो सीलबंद जाल्लो आसा, त्यामुळे ईव्हीएमान आसा. त्यामुळे आज आमी तेचेर कित्याक कोण चर्चा करता. काँग्रेस म्हणटा आपूण 3 रिजल्ट आनी 5 म्हणटा ते आमी गव्हर्नमेंट फॉर्म करता. आतां कशें जाता की तांकां भंय दिसता कारण तेंचेच कोण तरी तांकां दिसता की कोण अपक्ष आयले जाल्यार तेंच्यांनी आपल्या बरोबर रावचें अशी कदाचित तेंची स्ट्रॅटेजी आसूं शकता ती. कारण ह्या वेळाचेर ती 1-2 स्ट्रॅटेजी ते यशस्वी करपाक शकले. तातूंतल्यान आमच्या सांखळी मतदारसंघान आमी निवडून येवचे ना अशा तरेचें परसेप्शन तेंच्यांनी क्रिएट सीएम येना म्हणटात अशें क्रिएट केलें. दोनूय डेप्युटी सीएम ते केलें क्रिएट. पण आमी थोडे पयलीं आमकां लक्षांत येवना कितें एक्झॅक्ट. पण मागीर आमच्या लक्षांत आयलें की तेंच्यांनी क्रिएट केलें आसा. सीएमूय बऱ्या मतांनी थंय निवडून येतलो आनी बाबू कवळेकरूय आपल्या डेप्युटी सीएमूय आपल्या मतदारसंघात निवडून येतलो. दुसरो डेप्युटी सीएम. आतां कशें जाता की हांव तुका आयच्या वेळाचेर सगळे निवडून येतले हेंच म्हणटलो आमी. हांव तुका कशेंच म्हणचो सगळें कोण कारण हांवें अशें कशें सांगतलो हांव बाणावले रावला पळय ताका जर हांवें आज सांगलें की तो निवडून येवचो जाल्यार काय वायट सगळे जाण निवडून येतले. ताका लागून कशें जाता की आयज हांव तुका स्पेसिफीक सांगपाक शकना की तो येवचो ना तो येतलो हें हांव कशें सांगता. वायट दिसतलें. हांव फक्त कित्याक हें क्रिएट केल्लें परसेप्शन हें 2 मतदारसंघा भितर आशिल्लें म्हणून हांवें तांकां कोट केलें. कारण तेंच्यांनी अशें परसेप्शन तयार केलें की सांखळी काँग्रेसूच निवडून येतली, बीजेपी पडटा. रॉंग म्हणटात. 100% रॉंग. 5000+ कोणा निवडून येतलो सांखळी बरोवन दवर आनी मागीर कमी जातली म्हाका दिसना 5000+ हातून त्या लिडा भितर निवडून येतलो. ओके, लास्ट 1-2 क्वेश्चन तुमकां वचपा जाय म्हणून कळटा आमकां. फाटल्या गव्हर्नमेंटान कितें मिस्टेक्स केली अशी दिसता ज्यो तुमी ह्या फावटी करपाक म्हणजे गव्हर्नमेंट आनी एक म्हणजे अजून तो प्रश्न सॉरी तुमी आन्सर दिवना ते 5 वतले म्हणटा गव्हर्नमेंट फॉर्मेशन करपा खातीर तुमी कितल्यांक वचपाची तयारी दवरली. पण एक कशें जाता की आमी ते 5 वगैरे ही म्हाका दिसता चड घाईन उलोवप अशें दिसता. कारण तांकां दिसता की गेल्या वेळार आपली हें चुकलें म्हणून ह्या वेळाचेर आपलें कितें तरी 5 वयतलो. कारण तेंच्या प्रत्येक जाणांक बाबड्यांक उमेद आसा. त्या उमेदी प्रमाणे 10 तारीख पर्यंत तांकां हांव ना उमेद करून तेंचेर हांव टिका कित्याक करूं. तांकां अवश्य आपले आमी योग्य कशें आसा की 10 तारीख जावनी सगळो निकाल जावनी आनी त्या वेळाचेर ज्या वेळाचेर आमी सगळो प्रोसेस पूर्ण जाल्या नंतर जो टायम आसा त्या टायमा प्रमाणे आज हांव तुका स्पेसिफीक म्हणटा सांगपाक शकना त्या टायमार वतलें. 100% सरकार भारतीय जनता पार्टीक वतलें इतलें हांव तुका सांगता. राजभवनाच्या आमी गेटीचेर उबे रावता भाजपा वाले वतना. हय 100% इतलें हांव ठामपणान सांगता 100%. एक लास्ट क्वेश्चन जो फाटल्या सरकारान अशी तुमकां दिसता आनी फ्रँकली सांगा की आमची ही मिस्टेक जाली ती आमी आतां परत करपाचें ना ह्या सरकारान. कशें जाता की पळय गेल्या वेळाचेर वेगवेगळे एक गोश्ट कशी जाली की कोविडाक लागून 2 वर्सां तशी आमची फुकट सरकाराची आमची गव्हर्नमेंटाची फुकट केली आनी ताका लागून ह्या वेळाचेर म्हाका दिसता कारण हें फायनली सरकार कारण हांव एज अ स्टेट प्रेसिडेंट ऑफ द पॉलिटिकल पार्टी भारतीय जनता पार्टी म्हणजे रुलींग म्हाका दिसता की हांव ह्या वेळाचेर सरकारान चड कॉन्सन्ट्रेशन जें आसा तें
एम्प्लॉयमेंटाचो विशय जो आसा की सरकारी नोकऱ्यो दिवन सगळ्यात एम्प्लॉयमेंटचो विशय सोंपता असो ना. ताका लागून एखाद्यो इंडस्ट्री ज्यो आसा, नवीन इंडस्ट्री जे आमी गेल्या 5 वर्सांक हाडपाक शकले ना, ते इंडस्ट्री नवे गोंया भितर हाडपाक लागून प्रयत्न करपाक जाय आनी ते उबे करपाक जाय. तांकां ते करता आसतना जितली कितें मदत दिवंक जाय सरकारान ती पूर्णपणे दिवंक जाय, जेणे करून कारण फायनली आमी सगळे जरी गोश्टी केले आसत, वेगवेगळे स्कीम सगळे आसत, जाल्यार सगळ्यां पेक्षा म्हत्वाचें एम्प्लॉयमेंट हें तितलेंच आसा. आनी ते अश्यो बऱ्यो आसूं जाय की एखाद्या बऱ्या कंपनीन जेन्ना नोकरी मेळटा ताका दिसूं जाय की आपल्याक आनी गव्हर्मेंट मेळूं जाय अशें दिसूं जायना. कारण जाता कशें वायट दिसता की एकदां की शिकिल्लो भुरगो जो आसा तो सुद्दां कितें करता, ग्रॅज्युएट इंजिनियर सुद्दां तो जॉब ताका दिसता की सरकारी जॉब मेळूं जाय आपल्याक, गव्हर्मेंट जॉब, मागीर तो पिवन सुद्दां चलता. सेक्युरिटी म्हणटा तो, म्हणजे ताका आय डोंट नो, कारण त्याच्यान एक्चुली कितले ऑपॉर्च्युनिटी धंद्याच्यो आसात. हांव स्वता EDCचो चॅरमॅन आसा. त्या EDC भितर इतली ऑपॉर्च्युनिटी आसा. भुरग्याक जर एखाद्याक वयर सरपाक जाय जाल्यार सेल्फ एम्प्लॉयमेंट करपाक चीफ मिनिस्टर रोजगार योजना 25 लाख रुपया लोन आसा. पूण कितें आसा की भुरगो कश्ट करपाक पळयना. व्हडलो त्रास ना थंय घेवपाक हें सगळें, पूण ताका कश्ट करचो पडटा. तो कश्ट जर केलो आसत जाल्यार म्हाका दिसता तो गव्हर्मेंट जॉबा पेक्षा ते जास्त कमावपाक शकता. सो इंडस्ट्री धाडून एम्प्लॉयमेंट क्रिएट करता ते कर अशें सरकारान क्रिएट करपाक जाय आनी हाडपाक लागून हो पूर्णपणे प्रोसेस आसा तो करपाक जाय अशें म्हाका दिसता. लास्ट वता मायकल लोबोक फोन केलो का अमित शाह अत्यंत चुकीचें आसा. कशें जाता की थोडे जाण आपले आपुणूच स्वताच हें करतात. तेंच्यांनी केलो आसत फोन जाल्यार तुजो टायम आनी कितें तो आज कळटा न्ही, खरोच कळटा तर तेंच्या प्रेसाक दाखोवचो पळय हें केला म्हणून. आपल्याक म्हाका दिसना कोणें केला फोन म्हणून. तर तें चुकीचें आसा. गरज ना तुमकां मायकल लोबो. कशें आसा की पळया, मायकल लोबो हांच्यांनी स्वता आमचे बरोबर आशिल्ले आनी तांच्यांनी ठरयलें की दोन टर्म ते आमचे आमदार आसले की काँग्रेसी भितर तांकां फ्युचर आसा. तेंच्यांनी आपलो बरो फ्युचर करपाक गेल्यार बेस्ट ऑफ लक तांकां. बेस्ट ऑफ काय प्रॉब्लेम ना, करून न्ही आपलो बरो फ्युचर. देव बरें करूं सर वेळ दिलो म्हणून. थँक्यू. हे आशिल्ले सदानंद शेट तानावडे, भाजपाचे प्रदेशाध्यक्ष, गोंय प्रदेशाध्यक्ष. ते म्हणटा की खंयच्याय परिस्थितीन आमी 22 मे 22+ ही घोशणा खरी जातली आनी आमकां कोणाचीच गरज पडपाना. आनी राजभवनाचेर कितल्यांक वतले ताणें अजून सांगूना, पूण म्हणटा राजभवनाचेर शेर तापोवन वतलेच वतले आनी फुडलो सरकार भाजपाच घडयतली आनी कोणाची गरज पडची ना. इंडिपेंडंटा विशीं म्हणटात ते की मागीर पळोवया, पूण सद्या उलोवपाची गरज ना आनी वचपाक येवपाची गरज ना. कोणाची गरज ना अशी न्ही. कशें आसा, राजकारणा भितर जर एखादो पार्टी किंवा एखादे कोण तरी की सरकाराक जर तेंको दिवपाक येत आसत जाल्यार तूं कोणाक तूं येवन डेफिनेटली आसा. तेजो कशें आसा, यू कॅनॉट रिस्ट्रिक्ट. कोणाक तूं रिस्ट्रिक्ट करपाक शकना. ते मोस्ट वेलकम. तेन्ना तूं आयज कशें सिच्युएशना प्रमाणे त्या प्रमाणे ते डिसिजन त्या वेळार जातलें. इतलें हांव तुका सांगता. देव बरें करूं. Thank you very much. पळयतात ती मुलाखत www.goanewsup.com आमचे चॅनल पार्टनर्स RDX गोवा आणि प्रोडक्शन पार्टनर्स goabalin.com. कीप वॉचिंग. थँक्यू.